सोपटे बाबा काल बाबू आसगांवकर तुमच्या पार्टीन जॉईन जालो, कितले बेनिफिट जातले बायपोलाक तुमकां? हय, सांगपाचें म्हणजे आतां जेन्ना ऑनरेबल आमचो मिनिस्टर बाबू आसगांवकर इतले दीस तो एमजे बरोबर आसलो. आज एमजेक सायडीक दवरून BJP पक्षा बरोबर म्हणजे आमच्या पक्षा बरोबर. आनी जेन्ना एक खंयचोय लिडर पार्टीक जॉईन जाता तो सदांच पार्टीचे भोंवतणी चिंतलो. आपूण आदी खंय आसलो, कोणा बरोबर आसलो ते विसरता. आनी आज आपणाक वॉट इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी ती जाणून पक्षा खातीर काम करता. म्हाका इतलें सांगचें दिसता की ऑनरेबल आमचो मिनिस्टर बाबू आसगांवकर डेफिनेटली, कारण पेडणे तालुको एक आनी ह्या तालुक्यान 2 मतदारसंघ, एक पेडणे ते एक रिप्रेझेंट करता आनी दुसरें मांद्रे. तर मांद्रे हांव बायपोल इलेक्शनाक आसा, साहजिकच काम करतलें, फायदो जातलो. सो इट्स अ प्लस पॉयंट फॉर यू नाव? येस, डेफिनेटली. आनी फाटल्या दिसांनी तुमी इतले दीस प्रचार करीत आसा, आमी पळयलां तुमकां गांव भोंवता. सो हाव इट हॅज बीन आयज पासून? ऑलमोस्ट तुमी कंप्लीट केला वा उरला? ऑलमोस्ट 80% कंप्लीट जालें म्हाजें डोर टू डोर. ऑलमोस्ट 9 पंचायतींनी जे आमचे विस्तारक नेमल्यात कोरक मांद्रेकर हांच्यानी मिटींग घेवन सगळ्या बुथाची अध्यक्ष, कमिटी मेंबर कंप्लीटली जाल्ले आसात. आनी डेफिनेटली म्हाका एक दिसता इतलो कॉन्फिडन्स येयला की 2017 आनी आज 2019 हातून फरक जाणवतलो, म्हणजे जाणवता. आनी तेचे म्हणटा तशें मत आनी नक्कीच वाडटली. फाटले फावटी 16,500 आसले. आमचे कार्यकर्ते काल म्हणटाले, प्रमुख कार्यकर्ते, हे फावटीचे टार्गेट आमचे नॉट लेस दॅन 20,000. कोणूय आसूं काय प्रॉब्लम ना, कारण व्हडलो मतदारसंघ 32,500 वोटर्स, 80% जर जाले इट कम्स ऑलमोस्ट 28,000 नियर अबाउट. आनी 20,000 किंवा फुडले आसात तसे कार्यकर्ते, कारण 2017 ज्यांच्यांनी म्हाका निवडून दिलो, हिस्ट्री घडयली मांद्र्यान, त्या गोंयान, तेच कार्यकर्ते म्हाजे बरोबर आसात. आतां एडिशनल म्हणटा ते जे BJP पयलीं जे आमचे पार्सेकर सर, तांकां 9,500 वोट्स दिले. आय कॅन से ऑलमोस्ट 95% ते आज, पयलीं 80% आसले, फाटल्या 8-10 दिसांक आनी वाडल्यात, 95% जाल्ले आहात. 4-5 जाण कितें आहात हाडटलो, कारण रिलेशन बरें मेंटेन केलां, हांवें कोणाक दुखोवना. So everybody has been, you have been able to convince everybody. Yes. इन्क्लुडींग वतलो हांव नॉमिनेशन जेन्ना फायल करतलो ताच्या आदले दीस हांव सांगतलो पार्सेकर सराक की फाल्यां किंवा आज फॉर्म भरता.